गाइज वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे ना सगळी बरी. आम्ही आहे सगळी बरी. आणि आज झाले 2 आमचे आणि बाबा काय ब्लॉग कमेंट्स करून ना तुम्हाला 2 झाले ब्लॉग कमेंट्स करूया म्हणले किती जाता ते तुमकडे शेअर करतले. सो चोयाचो डे कसो वयता कित कोता ते चित्तले काही रडपाक कशें सांजचे चोयतलो वयतो जा तुमकडे शेअर करता. पयसूली येड न्हू हिंग लागचे एडी रडता तेका पांय मायकूय व्हरोन ते पांय बडोवपाक कित म्हणटाले. सो चोया आतां बसले आदे काल कमेंट येयले मल्टी विटामीन घे म्हणून. येस रिया हांव काहली टॅबलेट्स घेयना. कोहली घेयना. लास्ट टायम हांवें हाडलेले ते वुमन्स हॉर्लिक्स म्हणून आयलो ते हाडलेले ते बाना 1 स्पून मेळना आहात ते मेळना हांव. सो विटामीन बी असले आसता पूण विटामिनाची भायर न्हू जस्ट म्हाका एलर्जी आहा ती सगळ्यो वस्तूची. सो तेका लागून म्हाका ते जाताय एलर्जी जाताय न्हू तेशी हाय म्हाका. ओ राजा. सो चोयाचो डे कसो वयता कितें वयता तें चोयता. आज कितें ब्लॉग जायत जाल्यार शूट केत कितें जालें जाल्यार हांवें तुमकडे शेअर करतलें. ओके मागीर मेळटा. सो आयज आमगे दिन संडे स्पेशल कितें रांदिलां तें हांव तुमकडे शेअर करता. सो हे तुमी ओके आलोलो चोरुसांचो पुलाव कालचे आलोले दवरलोले पयले उपरांत हांवें व्हिडियो शूट केला. ओके सो नेक्स्ट रिलान मेळटलो मिरची. अजून कोणी फॉलो करून ना जाल्यार फेसबूक पेज प्लीज फॉलो करा. अशें तुमकां स्मॉल रिल्स येतले. गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुमी? आहाय न्हू बरी सगळी? आमी आहाय बरी. सो काल हांवें कांय शूट करून ना कित्याक काल गाय तेचे बिहायंड द सीन दाखयता तुमकां थंय बोहला. तो आतां बोहला हें करपा रांदूं ते घेवन शूट करपा डिफिकल्ट जाता. तरी कोताय ब्लॉग येयना दिसांनी सारके नाय घरा आहा न्हू नाजाल्यार कास्कोला वयता तेन्ना मागीर सकाळचे हाफ सगळे शूट कंप्लीट जाताले. हाय गायस शेमरी मेकिंग भाजी सी मेकिंग भाजी विच भाजी बीटरूट भाजी कोताय रेसिपी दिता पळयता तुमकां. ओके मागीर मेळटा. आयज न्हू 2 रेसिपी शूट केल्या चोयतले. ह्या ब्लॉगाचेर खंयची रेसिपी घालता ते मागीर दाखयता तुमकां. मुखार कोहली रेसिपी घालता ते ह्या ब्लॉगाचेर. ओके सो आतां नुस्त्या रेशियात केला दाखयता. याऱ्यानो रेशियात केले मध काट करून मसालो बोरला मागीर दाखयता तुमकां. आयज आमकां जेवपाक कितें कितें आहा तें आनी मागीर रेसिपी मागीर मोदीक घालतले म्हणल्यार हे सायड सगळे दाखयल्या उपरांत घालतले रेसिपी. कोहली खंयची 2 शूट केले. आतां ते रुमाक घायला पप्पा बगले आनी आतां म्हाका ग्लॅम गर्लाचो एक शूट आहा. सो तो शूट कंप्लीट करता. आयज 3 वचपाचो. ओके अजून कोणी ग्लॅम गर्ल चॅनल चोवना जाल्यार डिस्क्रिप्शनान हांवें सगळें घायलोलें आहा लिंक. इंस्टा लिंक, फेसबूक लिंक, ग्लॅम गर्ल चॅनल लिंक, ईमेल ID कितें सांगो बी जाय जाल्यार घराचें कितें प्रूफ कितें आहा जाल्यार आनी सगळें चोय तुमी डिस्क्रिप्शनान घायलो आहा. ओके मागीर मेळटा. आतां मातशी रिसर्च आहा ती कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आयज करता बिटरूटाची भाजी. सो तेजी रेसिपी तुमकडे शेअर करता. आमी कशी करताय ती आनी तुमी कशी करताय ती तुमी सांगा आमकां. ओके बीटरूट घेयले, 2 कांदे घेयले, 2 मिरसांग घेयला आनी सोय घेयल्या. ओके पयलीं काटोले हेगेले आनी एका किसून काटोले. तुमकां किसून नाका जाल्यार तुमी पिसीसांनी काट करूं जाता. सो हांव किसून काटोले. ओके मागीर दाखयता. सोलल्यार आतां ग्रेट करतलें.
सो गाय त्याचे किसून झाले मागेले मुखात दाखवता गाय त्याचे आंडयेन घालपाची सोंगटी तितून घालपाक कांदो कोकोनट बीटरूट आणि ग्रीन चिली घालता उदीक घालता आनी गॅसीर दवरता स्लो ओके शिजपाक इल्लें उदीक घालून शिजोवन दवरता ओके मागीर दाखयता स्लो गॅसीचेर दवरल्या शिजोवन ओके जाल्या उपरांत दाखयता हेजेर बीटरूटा भाजी तुमी कशी कोत्ताय ती सांगा हाय गाय सो तुमकां हेचे आतां मेळटा 6:30 जाले सो हेचे आतां मेळटा तुमकां आज जाली 6:30 आनी आयज दिवाली हॅपी दिवाली टू ईच एंड एवरीबडी टू माय यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स आनी हांवें काय पोस्ट बी कांय घालून ना दिवालीचो ते म्हाका कांय टायम मेळ्ळो ना आलोलो आनी आयज काय शूट कितें थोडे कालचे कितें शूट आनी आयचे थोडेशे शूट केले सो ते तुमकां घायला त्या बाबा कडेन कांय शूट करूंक मेळना ते घेवन कोताय तशें थोडे होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग बहुत दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटार सांगाय कसो दिसलो तो हांवें सगळी लिंक्स डिस्क्रिप्शनाक घायलो आहा सो तुमकां खंयचे मेन चॅनल सगळे ग्लॅम गर्ल चॅनलाचे बी सगळे लिंक फेसबूक इंस्टा सगळे घायलो आहा सो तुमी म्हाका थिंगा बी फॉलो करूंक जाता ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन